Happy birthday to you. It's a very special day only for you. 爸爸亲自展现父亲的乐趣呢，为阿妹。不是并且爸爸，作为阿姆康松的克拉，其实不是现在的古纳尼爹娘的工作了噻。या यात्राचो पंगड कसो एक फामील खुशी आमची आठ आमची कॉला तुझे मुखार आम्ही दवरल्या आणि सगळ्या लोकांक खुशाल करीत आम्ही घरा एक संदेश कसो दिवन पाठवल्या ही आमच्या फामिली खातीर दिनवास्त आसतना तुवें आमकां सबार देणी सबार मनशां जिवितांत फावो केल्ले आसा आयज केरी भाशेन मारीफ आमचो भाव आपलो वाडदीस मनयत आसतना जिविताच्या देणे खातीर दिन वाजता आनी हांगासर एक फामील कशी हो तियात्राचो पंगड जावन सेली आमचो भाव ह्या आख्या पुराय फामिली सांगाताक एक पोट हागडूंक मोग मोय पास हाडूंक वावुरता ह्या आमच्या भावा खातीर दिन वाजता आसतना ताच्याय जिवितांत जायतीं बरेपणां ह्या पंगडाक फावो केल्लीं आसात हे माचेर आमकां मेळटा जावं मुजगांव वरवीं देवाचें बरेपण तो पुरगुडटा ह्या आमच्या भावाचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल आनी सदांच कुडी यत्म्याची भलायकी बरी कुरपा ताका फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वीस कोर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आनी ह्या तुमच्या बऱ्या वावराचेर आपलो सुभाव आशीर्वाद घालू It's a very special day only for you. Happy birthday to you. I wish you all happiness. Ready? Oh, ready? One, two, and three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ari. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord Sorgar koragazo, sadgaragazo, sosajarizazo, azonkerozazo, zomazo. It's a very special day only for you.